बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30:3 वोळ साम 33 वर्स 18. जी सर्वेस्पराक भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. वैमगचनो आमी पास्काच्या आठवड्यांत आसाव. सोमी क्रॉस जिवन जाला आनी ताचेर विश्वास दवरतल्यांक ताची दिश्ट तो घालता, तांकां पळोवंक मेळटा आनी ताचो जिवंत जेजूचो अनुभवय आमकां बगूंक तो फावो करता. तर सुम्या मुखार आमी आयल्या आसा, ताचेर आमी दिश्ट घालया, ताच्या मोगांत रावया, ताच्या हजरपण आमी बगया. गावया आमी गीत आराधन कर, भजन आमी गावया. C1 पेज 86. आयल्या तुझ्या दारार, दर्शन दी सुम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुझे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. तू आमचो सोडवोंदा, पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो सोडवोंदा, पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. आयल्या तुझ्या दारा, दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. दर्शन दी सोम्या उदार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जीवन जेसू आमकां मेळोवंक येता, आमकां ताचें दर्शन दिलें, ताचे समोर आमी आयले, ताचेर आमचो विश्वास, आमची दिस्त आमी घालता. ताची नदर आमचेर, ताच्या मोगाचेर, विश्वासी मोगाचेर, दयेचेर, पातयेचेर आसा. We worship you, we adore you, Lord. Glorify you. Hallelujah, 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 Samya, hallelujah, hallelujah, Radhan man महिमान तुका Samya. कीर्तन 30:3 वोळ देवाचें उतर. Psalm 33 verse 22. तुझी दया आमचेर आसो सर्वेस्परा, कित्याक तुजेर दवरतां आमचो बरवसो. वैमगचनो कितलेशे पावटी आमच्या जिवितांत आज आमी पास्काच्या आठवड्यांत आसाव. पुनर्जीवन जेसू आमकां मेळोवंक आयला, ताची दया आमी भोगल्या आनी तशें तें आमचो बरवसो आमी दवरणो. जियेत आसतना वा आमी आमचें मिसांव करता आसतना ताची कृपा आमकां ताणें दिल्या
आनी तो आमचे सवय आसोन आमकां मेळोवन आमची दया कर. ताणें आमकां चलोवन व्हेला. जशें आमी ह्या दिसांनी ह्या आठवड्यांत नियाळटा ताचेर विश्वास दवरतल्यांक ताका सोदतल्यांक. जशें आयच्या दिसा वांजेलांत आमी आयकता मरी मगदलेनाक पयलें दिश्टी पडिल्लो जेसू आनी तिका आपोस्तलांची आपोस्तल केल्लो, कित्याक तिणें विश्वासपणान जेजूचो पटलाव केलो खरेपणी. आनी केदींच जेजू सरल्या उपरांतय ती ताका सोदून आसा. जेजूक सोदून आसतली आनी जेजूक सोदलेल्यांक देवाक सोदलेल्यांक तो मेळटा म्हणल्यार एक साक्ष ती जावन आसा. आमकांय आमच्या जिवितांत कितले पवडी जेजू आमकां मेळ्ळा, ताची दया ताचो अनुभव आमी केला. पुनर्जीवन जेजूक ताणें दिल्ल्या अनुभवाक ताच्या मोगाक विश्वासीपणाक ताचे दयेक आज आमी अर्गां दिवया आनी आमी गावया आमच्या सुमयाक दिनवासुया मुखान पास्कांचें गीत गावन ताका अर्गां दिवया. जेजू जीवन जाला K8 पेज 282. ताळयो पटून संतोशान ताची स्तुती करया. जेजू जीवन जाला संतोष पावया, पुन्हा क्रिस्ता गीतां गावया. मरणाच्यो पातकांच्यो सांकली तुटो, सोमी उठला परत जैते वंजावो. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. ओय जेजू जीवन सलो आमचे खातीर पातकी मनशांक सोडवून दिवचे खातीर वर्साच्या मरणा पर्यंत घालतोसा. बाबाच्या कुशे योजना प्रकार वर्साक वचून आमकां सोडयलेलो, आमकां सर्ग उगडलेलो, सर्गींचे आमकां केल्लो. पुनर्जीवन जेजूक सैत देवन सल्ल्याक आमी स्तुती करया ताका आराधन करया मान करया. पातकी मनशांक बापा सरशी हाडू, खुर्सा पर्यंत जेजू कालतो जालो. ताका उठोन बापान मरणांत थावो, पातकी मनशा कोळास उगडलो. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. हालेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. हालेलुया आमचे गया आमी पास्काची पळस जीवन जेजू आमचे सवय आसा. खरी एका वेळा आनी घडये आसा जी येता ताका आमी साक्षी जावं, ताचें जिवनपण आमी परगट करूं, तसो संदेश आमी प्रसारूंक आमकां कृपा दिवं. सोचीस स्तुती करया, ताचे दये संतोष पावया. साक्षी आमी जावया क्रिस्त्रायाचे, जिणेन परगट करया शिस्मुंताचे. क्रिस्तावूज वाड जावया सर्जनांगा, बोरवोसो दिव्यास निराश चल्ल्या. हालेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन क्रिस्ता जय जय अल्लेलुया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलुया, जीवन जेजू जय जय अल्लेलुया. जीवन जेजू
जीवन जेजू जय जय हालेलुया आमचे जेसू जीवन जेजू जय जय हालेलुया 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 जेसू आमचे कदर जिवंत हालेलुया आमका संतोष शांती समाधान आमका तुझ्या रासाक्षी केले कृपा आमका दिली वरची दया तुवें केली हालेलुया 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 Thank you Lord we praise and glorify Hallelujah Hallelujah वै जीवन जेसू आमचे सवय सदांच हजर आसा आमकां तशें दर्शन तो दिवन आसा आयच्या वंजलान जशें हांवें म्हळें जो हांव वंजला वसोर 20 तावन 18 वोळ जेजू मगदलेचे मरियेक दिश्टी पडटा आमी जाणां मेरी मगदलेची मरी जेजूचो विशेश मोग करताली कित्याक जेजून तिका बरें केल्लें जेजू संवसारांत आसतना जेजूक ती मेळिल्ली आनी ती पातकी जावन आसली 7 देंवसार तिचे सवय आसले म्हणटात पूण जेजून त्या 7 देंवसारांत सुटका दिल्ली आनी तिका बरें केल्लें आनी अशें जेजू तावन बरेंपण जोडिल्ली ती वगूच रावना जेजूचो पाटलाव ती करता खरेपणी पाटलाव करून विश्वासीपणान जेजू थंय जियोन खरेपणी एक शीस म्हणले बरी जावन अखेर पर्यंत विश्वासी जाली आनी जेजू मेल्या उपरांत ताचे कश्ट मरण आनी ताका मेल्या उपरांत ती सोडना जेजू खंडीत आसा जेजू खंडीत जिवन जातलो म्हणून जेजूक सोदूनंत आसा जेजू ना तरी कुडींत मेलो ताका निकेपलो तरी पणासरशी ती वेता जेजू खंडीत म्हाका मेळटलो आनी खरेपणी पटलाव केल्ल्यांक निराश करिना लचेक पडोवंक तो सोडिना म्हणून तिचो भावट आनी तिचो मोग आनी ते विश्वासीपण तो बरोबर सोदन ती गेली आनी अशें आयच्या वंजलांत आमी आयकता जो हांव वंजला वसोर 20 15 वोळ जॉन 20:15 जेजूच तिका मेळटा पुनर्जीवन जेजू आनी म्हणटा बाये तूं कित्याक रडताय कोणाक तूं सोदताय जेजूची तिका पयलें सुरवेक वळख मेळोना तिणें चिंतलें कोणी माली वा कोणी म्हणून उपरांत जेजूस पुनर्जीवन जेजू तिका निराश करना म्हळ्यार खरेपणी पटलाव केल्ल्यांक सोदतेल्यांक पुनर्जीवन जेजू वाचून मेळटा सगळ्यांक दिसना तो सगळ्यांक मेळना पूण तसो पटलाव करून ताचेर विश्वास दवरून ताका खरेपणी सगळ्या मनान काळजान सोदतना आमच्या रियेक परिस्थितीन तो आसा आमकां मेळटा मरी मगदलीनी एक साक्ष आमकां एक देख जावन आसा आनी उपरांत जेजूस तिका म्हणटा मरिये तिच्या नांवानच तिका आपयता आनी तिका वळख मेळटा आनी ती म्हणटा राबोनी म्हळ्यार मेस्त्री आनी उपरांत ती जेजूच्या जिवनपणाक पयली साक्ष जाता पयलें दिश्टी पडलो जेजू तिका तिचो मोग आनी तिची सोदना खरेपणी विश्वासी आपणान पटलाव करतल्यांक तुका आनी म्हाका हरी एकल्यांक अशें जाता जेजू आमकां मेळोंक येता पुनर्जीवन जेजू आस कुडींत आमचे थंय ना तरी पूण आमचे सवय तो हजर आसा जिवंत जाला आज आमचे थंय ताणें जिवन जायचें तुजे थंय म्हजे थंय आज आमी ताका साक्ष जायचें आज जिवन जेजूक साक्ष तो फोंड वा दुसरें कितेंय न्ही तूं आनी हांव कशें शीस जालें हरी एक आपोस्तोल जालें कशें मरी मागीर आपोस्तोलांचे आपोस्तोल तिका म्हणटात आज सुवें आनी हांवें जायचें आमकां पळोवन जेजूक वळख जाय तर आमचें थंय जेजू जिवन जायचें ताका आमी भितर दवरून वगूच रावल्यार जायना ताका आमी एका रितीर भितर फोंड आमचें जिवीत एक फोंड जावन नजो आमचें मन काळीज एक थोडे बडी फोंड जालां दारूण जालां म्हळ्यार आमी पातयेना आमी सोदिना आमी आळशी जाल्या आमी निराश जाल्या आमी सलवल्या वाय कित्याक आमी सगळें जेजूक दिवना जेजूक दिल्यार आज आमी फोंडांत उरना जेजूक दिल्यार आज आमी आसले बरी उरना आमचें जिवीत जेजू बदलिता आमकां साक्षी करता मरी मगदलेन 7 देंवसार धांवडायले मात न्ही तिका आपोस्तोलांचे आपोस्तोल ताणें केली जाल्यार जिवन जेजून हें केलां खरेपणी तसो पटलाव केल्ल्यांक सोदतेल्यांक हें जाता तुका आनी म्हाकाय जाता तर एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांबया सगळां दोळे धांबून मागया आयज पास्कनच्या आठवड्यांत आमी आसा आमचें थंय जेजू जिवन जायचें
आज हरी एक परिस्थिती आमची जेजूक दिजे, पिडा, खंत, बेजाराय, जांबरो कितेंय आमच्या मतीन आसा, काळजांत आसा, आमकां एका रितीर बांदपासान दवरता, आमकां मोरोवंक करता, आमकां आमी सलवोंक, आमी निराश जावंक करता, आमी दिवया. जेजू जिवन जाला तर आमकां ताच्या जिवनपणाच्या सक्तेन तो आमकां बरी करतलो, आपडटलो आनी आमकां आशिर्वादीत करतलो. आमी मरी मगदलेन मरी एक बरी साक्ष जातली हांव जेजू, जीवन जेजूक एक साक्ष जातली हांव. तर आमी ताची कृपा मागून गावया. गीत आमकां समर्पण कर. म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका तुज्या जिवितान, तुज्या हरी एका संगतीन परिस्थितीन, आनी हांव तुका सुडका दिता म्हणटा जेजूचो ताळो आमी आयकुया. जीवन जेजूचो E37 पेज 129. E37. म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका चिनयेन तुज्या, तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशेव म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका चिनयेन तुज्या, तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशेव म्हज्या. संसार सांडीत तरी, मोनीस खेंडीत तरी, हांव तुका केदें सांडिसोना. नंत्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी, हांव तुका केदींच विसरसोना. म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका चिनयेन तुज्या. पळोवया आमी जेजूक जिवन जेजू आमच्या आय जिवितांत येवन दी, आमकां जिवंत कर, जाय अशी कृपा दी, सुडका सोडवोन दी, शांती समाधान दी. सगळें ताचें तें आसा जिवन जेजूचें देणें तें वर्त तें ताणें आमकां दिवचें. आज आमी घेवया, स्विकार करया, बरी आसा ताका साक्ष जावं, ताका महिमा दिवंक तो फावो करूंक मागया आमी. सर्वेस्पर देव हांव तुजो, दर्यो दयाळा येसो, रडतेल्यांक बसवोन दिवचो, सर्गी वाटेन चलोवचो. पर्वस्थान सोडीत तरी, दोंगर सर हलतीत तरी, विश्वासी मोग हो मुसो, केदीस तुका सनसोना. म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका चिनयेन तुज्या, तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपान दिता विशेव म्हज्या. मागया आमी आज जेजूची कृपा आमकां जाय, जिवन जेजूची आमकां आमच्या कुटुंबांत जाय, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागस. कश्टा संकश्ट आसा जायतीं जाणां संवसारांत, वायटांत, माध्यमांत, मादक द्रव्य, विविध तरांच्या गुलामपणाक संपडलेलीं जायतीं आसा. सुमी आसो मोग ना, सुमी आसो तो जिवन जेजूचो उल्हास ना, शांती ना, समाधान ना, एका रितीर नासाच्या वाटेर आसा. जेजू हरी एकल्या खातीर मेला, जीव दिला, सुमेसा खातीर जिवन चलतो. मागया सगळ्यांक समर्पण करना, संवसारा खातीर मागया. विविध राष्ट्रां झुजां सगळीं बेगीन साकेर जावं, तांची मना काळजान जिवन जेजू ताच्या उसवडान प्रकाशीत करूं म्हणून, काळोख आनी सगळें वायट साडूंक
शांती समाधान प्रत्येक तरान गल्फांत आनी आशिया आमची सुभावणी भिरांत आसा इस्रायल आनी असल्या देशांनी आज कितें जाता मुखार कितें जायता मेनेना सगळें जेजू जाणा ताणें जैत वेला संवसाराचेर खरी एक संगतीचेर तो जैत येवोन जाला ताच्या जैतान आमी वांटेली म्हणून सगळो संवसार राष्ट्र भाव भयणींक कश्टांच्या खंती दुखांत पिडेंत संकश्टान भिरांत आशा समेत सांबटोवया आमचे सवय एक मागणी ते सवा कितें आसा सगळीं समेयाक भेटोवया जीवन जेजू मुखान राज बापान ताच्या महिमे बरी सक्तेन जेजूक जिवंत केलो आज आमकांय तेच करपा समी जेजू मुखान जीवन जेजू मुखान दी म्हणून सुडका चडवून दी म्हणून शांती समाधान दी म्हणून लेट्स डिक्लेअर पीस हेल्थ ऑल ब्लेसिंग्स जेजूच्या नावान सगळे ताका भेटोवन आमी मागया बाळा तूं रडताय कित्याक हांव तुजे संगी आसा भावार्थन उलो तुमा रडणे तुझे ऐकता दोळ्यांतली तुजी दुकां तोडवंक नुजो ती म्हज्या मोवाळ मोगान हांव तुका आरायता गोपान म्हज्या मोगान तुमची ये बाळा आपय म्हाका चिनयेन तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे म्हज्या संसार सांडीत तरी मोनीस खेंडीत तरी हांव तुका केदी सांडी सोना मेंत्या बाळाक आपली आवय सांडीत तरी हांव तुका केदीस विसरसोना मोच्या मोगान तुमची ये बाळा आपय म्हाका चिनयेन तुझे सर्वस्व दी तूं म्हाका गोपान दिता विशे समेयाते आमकां विशे आसा शांती आसा समाधान आसा हालेलुया हालेलुया स्तुती कर मागा निरंतर स्तुती करा जीवन जेजूची कृपा वाढता आमचे दय आमच्या घरांत वळून शांती समाधान वळून संबंधांनी वळून भुरग्यांक ते मागया भुरग्याचे वडल समयाचे रण करता आमच्या दियेसाची समेस भुरग्यांक ताची कृपा जीवन जेजूची कृपा समेस युवसना खातीर मागया काजारी जोड्या खातीर वेगळ्या सराच्या निराशेच्या सलवणेच्या खरी एक वानपसानाच्या जीवघात करूंक आशिक सवय सांग समी कृपा दिवन ताच्या कृपेन बरी करूं सडका सोडवून शांती समाधान दिवन राष्ट्रां खातीर संवसारा खातीर आमच्या भाव भयणी खातीर भियांत आसात काम ना भायर येवंक जायना झगडें झूज केदळा कितें जाता नेना ते सर बेबिरान सगळी पयस वचून समी तांकां धैर्य दिवन बोळ दिवन कृपा राखो आनी सांबाळ ताच्या दुतांत तशें मरी मगदलेना खरेपणी जेजूक सतना तो मेळ्ळो आनी ताणें नांवान आपयलें बरी ये म्हणून असोच जेजू आमकां नांवान आपयता असो विश्वासी मोग आमचेर आसा ताची दिस आमचेर तो घालता ताची दया आमचेर आसा आज कोणा खातीर आमी मागता हांव समी तांकां आपणून बरें करूं आमकांय ह्या मंदिरा खातीर मागीर हांगासर आशी आसा खरी एक भाव भयणी मगले आमचेर एक योजना कितें कामां आसा बेगीनशी जावंक शाक परमिशन आनी सकळ आर्थीक कुमोग विविध तरांची कुमोग आमकां लाभशाक मागया आमी आज समिया थंय विश्वासीपणान वावरतान मनान काळजान आमी मागया एका मनान काळजान लॉर्ड वी प्रे ब्लेस अस हील अस डिलीवर अस समियाच्या कोणा खातीर आज आमी मागता आमकां आशिर्वादीत कर सुटका दी तुज्या नांवान समियास चोर वायटान बांदपासतान पिडेतान खरी एक संकट सदान करपा समिया सुटका दी
तुझं तू जीवन सलाय सहित देवान तुझ्या सहिताना मी वाटेली तुझ्या सहिताना मी वाटेली संचार आणि सुमिया सदांस तुझे दे आम्ही जिओ विश्वासी पणान मरी मगदलना मरी होय आमचा संबंध बावटचा मी विश्वास पण गड संचा कृपा दिस तू आमकां मेळटाय म्हणून मरी मगदलना मेळ्ळा बरी आमचे सोय आसाय म्हणून आमचो संबंध सुमिया घडसा संबंध आमचो बांध घडसा तुझे दे सुमिया हालेलुया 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 लॉर्ड we thank you we praise you we glorify you bless heal and deliver and sanctify your people Lord in your mighty name सुमिया तुझ्या नावान आज आम्ही हे मागणे करता आमेन जीवन जेसू मरी मायक मेळलेले बरी आमकां मेळटा आमच्या नावान आपयता आमची सवय तो आसा जायती कृपा सुमी आमचे थंय वळून आसा ह्या पस्काच्या आठवड्यांत आमी आसा पुनः जीवन जेजूची शांती ताची कृपा भलायकी सुटका सडवण सगळें आमी तें पाती येतना आमी कान घेतना मरी मगदलेना बरी आमी सोदतना when we believe आमचे थंय तोय आमकां हें सगळें करता ताका साक्ष जावन आमकां फावो करता मागीर आमी आज हांगासर आयिल्लीं ते सवाय सुमयाक समर्पण करया बर्थडे जोशुआ कोरेया आणि जोएल कोरेया तशेंच डेलिशा रेगो बचपे प्रत्येक अर्गांची ते सवा देविका कुलच्या मनाक रेजिना पिंटो आणि कुटुंब सर बेस्ट सवा मेळ्ळेले खातीर जेसुतावन रायना डिवायन मर्सी देविका कुलच्या मनाक अश्वत सॅम्युएल देविका कुलच्या मनाक रुही लोबो तशेंच मॉरिस डिसोजा वरकाडी आणि सर आशिर्वादा मेळ्ळ्या खातीर विन्सेंट आणि कुटुंब आणि तशेंच सर बेस्ट सवा खातीर फियोना डिसोजा प्रत्येक ते सवा हांगासर आयिल्ले रियेक आमी भेटयता तशेंच आमी मागता आमच्या दैवीक लोरितीर मंदिरा खातीरय म्हयन्यांत विशेश रितीऱ्यो आसा आतां कोंकणी रितीर सुरू जाल्या पयल्या हप्त्याची हेवच्या हप्त्यान 12 तारखेतावन कन्नडा रितीर 15 तारखे पर्यंत 17 आनी 18 2 दीस भुरग्यांक विशेष भुरग्यांचे वर्स आनी तशेंच आतां रजेचे दीस जाल्ल्यान 2 दिसां खातीर भुरग्यांक दडा चवथीतावन 10वी पर्यंत हांगासर 2 दिसांची रितीर आनी तांकां एका तराचे कॅम्प आसले बरी आनी 2 दीस ह्या मंदिरांत करसो सुमयाची कृपा जोडूंक एक अवकाश 17 आनी 18 शुक्रारा 9 वरां तावन 18 तारीख सोनवारा 3 वा 4 वरां पर्यंत हे आसतलें ताचे उपरांत सुटकेची रितीर भलायकेची आसा कोंकणींत 19 तारखेतावन आयतारा तावन आनी निमाणे 25 to May 1 इंग्लिशान ग्रोथ रितीर इनर हिलिंग स्पेशल हाका आमी थोड्या जाणांक मात कान घेता ह्या रितीऱ्यां खातीर आमी मागया हांगासर आयिल्लीं ते सवा बऱ्या भलायके खातीर विपुल USA तशेंच लिझी ऑल फ्रॉम भलायके खातीर फ्रॉम हेल्थ प्रॉब्लेम्स डिलिव्हरन्स एंड हिलिंग तशेंच बऱ्या भलायके खातीर मिसेस वायलेट फरायास सर ते सवा खातीर विन्सेंट आनी कुटुंब तशेंच मॅकनोएल डिसोजा ताचे ओरल एग्जाम 7 एप्रील ताका जायशी कृपा आनी सर तरांनी सुमयान आशिर्वादीत करचे खातीर आमी मागता त्या वतीन जाल्ल्यान सोडास करता बेनेडिक्ट डिसोजा चिकमंगळूर जेराल्ड गोम्स उडुपी मायकल डिसोजा कुटुंबान जाल्ल्या संद्यां खातीर ऑसवल्ड डिसोजा फजीर त्या वतीन डेनिसिया आनी बॅप्टिस्ट डिसोजा जॉन फर्नांडीस फेलिक्स क्रास्टो Cecilia John Baptist, Natalia and Anthony Fernandez, Mrs. Celestine Lewis, Davidin Antoinette, Joseph Katinjan Kuwait, Gilbert Coelho, Sylvester Dikunani, Agnes Dikunna, Berjoy Joseph Katinjan Kuwait, Agnello Matthias Bellman, Gracie Sebastian Bangalore, तशेंच first death anniversary मिसिता अनिता फ्रांसिस कुएलो ह्या संवत्सरे आमची मागणी भेटोवन सुम्याचें बेसांव आतां आमी जोन घेवया दिंबी गेल्या
गीत नंबर ये 6. मंदिरांत तुझ्या भीतर सोरो गाता तुझी महिमा नावाडता की तुझी आयच्या दिसा म्हणून alleluia alleluia alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या लितुर्जींत वाचपान बरो संदेश तुमी आमकां दिता. मरी मगदलेनाच्या लेनाक एक साक्ष जावन आमकां फावो करता. तिचे तावन 7 दिवसां धांवडायिल्लो जेजू पतके आशिल्ले एक सुडका सुडवण दिल्लो आनी खरेपणी जेजूचो पटलाव कर विश्वासीपणी ती मुखार वेतना जेजूक सोदून जेजू मेल्या उपरांती तिसो ताचो मोग करून सोदना करनासतना जेजू जिवन जेजूसू तिका मेळटा आनी नांवान आपयता मोरये म्हणून. आनी तिका आतां शिस मात्र न्ही, अपोस्तलांची अपोस्तल करता, अपोजल टू दी अपोजल्स. आनी बरी खबर हांव जिवन जाला म्हणून वचोन शिसांक सांग म्हणून आनी तिका एक सुवार्ता परगटणार करता. आमच्या जिवितांत ही जेजू जिवन जेजू आमी भेटता तर मेळटा सोदना करता. आमचें जिवीत जेजू बदलिता आनी आमकांय सुवार्थेची हातेरां करता. आमी हेरांक जेजू थंय हाडूं जिवन जेजूक आमी साक्ष जातल्या हो संदेश आज तुमी आमकां दिता आसतना आमी घेवया ह्या बलिदानांत तेच जिवन जेजूची कृपा आमी मागया. आमी जेजूक साक्ष दिवंक आसा. आमचें जिवीत आमचे खातीर मात्र न्ही, आमी हेरां खातीर जेजू खातीर जियोंक आसा. ह्या खातीर आमी आज ह्या बलिदानांत मागया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. सवार पोटी आमी जिवन जेजूक साक्ष जावन आमच्या जिवितांत सुकल्या ताणें दिल्लें काम मिसांव आमी करच्यांत जायती बडी आमी आळसाय केल्या. आमी मनशा सैमाची हस्क सुकल्या म्हणून वळखोन आज सुमया लागचें बक्षाने मागया, खाकुळत मागया. जेजू आमची दया करूं. काळ संत हांव दूख धरतल्या बक्षाने दिवच्याक तुका बापान धरला सुमया काकुळत कर. सुमया काकुळत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळत कर. क्रिस्ता काकुळत कर. आमचे पसोत विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकुळत कर. सुमया काकुळत कर. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाक भोसरी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वाकंता. सोमया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसताय. आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे महिमे जेजू Krista. Eklos tu povi, eklos tu Ishva, eklos tu Parameshwar. Amen, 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 amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा या पास्क परबेन आमच्या सत्कायेक तुवें आमकां घटायेचें वखाद दिलाय आनी आत्मीक बांदपसंतली आमकां सुटोवन तुजी कुशाल बरी स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां तुज्या सर्गींच्या देण्यानी अदीक बर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच सर्गार संपूर्ण बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुझ्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पेंतेकोस्ता दिसा पेद्रून जुदया लागीं म्हळें, तुमी कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हणून इस्रायलीचें सगळें घराणें दुबावे बीन जाणा जावं. हीं उतरां आयकतच तांचीं काळजां सिनलेल्या बरीं जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूतां लागीं तांणी अशें विचारलें, भावानो, तर आमी कितें करी जाय? तवळू पेद्रून जाप दिली, पाताक रडा, जिनी बदला आनी तुमच्या मदलो हरएकलो आपल्या पातकांचें बॉक्सांनी जोडच्याक जेजू क्रिस्ताच्या नांवी पवित्र स्थान घेवं. तोवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें, कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या समेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेश्वर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हरएकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर सवार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे नश्टे संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत तांचे उतार मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्थान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा ह्या मेळांत दाखल जाले. देवाचें उतार हें. देवाचे उडपकार. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेश्वराचेर विश्वासी जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेश्वराचें उतार खरेंच तें खरें, सगळीं ताची कर्तवां विश्वासपणाची. न्यायनितीचो सर्वेश्वर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान सगळो संवसार भरला. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेश्वराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेश्वर जाल्यार आमची भयभक्त आसलेल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर भरोसलेल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तसो तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार ताचो जीव वाटयता. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेश्वराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. आमी सर्वेश्वराची वाट पळोवनूच आसा. तसो आमचो आदार आनी आमचें ढाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवो तुजी दया. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेश्वराच्या विश्वासी जतनेन भरल्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. दीस वो आयचो सर्वेश्वरान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे असो जुआ परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या तवळ मरी फोंडा भायर रावून रडताली. रडत तिने बागवून फोंडा भितर तीर्ण पळयतना दोवे नसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरलेले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयांकडे बसोवन आसलेले तिने देखले. ते तिका म्हणाले, बाये तूं कित्याक रडताय? तिने जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सुमयाक तांणी कान व्हेला, ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेना. इतलें आयकून इतलें म्हणून ती फाटीं घुंवतना जेजू थंय उबो आसलेलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय? म्हणून जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा तुवें ताका कान व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका म्हणालो, मोरये. ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली, रब्बोनी. जुदेवांचे भाशेन तशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हूण अर्थ. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धन रावा नाका. हांव येदोळ बापा सरशीं सोडून वचोंक ना, पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचोन म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हणून तांकां सांग. मागदलेचे मरयेन वचून आपणे सुमयाक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हांव चडीत कांय सांगूंक वचना, पूण इतलेंच आयच्या वाचपांनी जिवन जेजूक साक्ष दोगां. एक मरी मागदलेन, कितलो तिचो मोग, कसलीं तिचीं सोदना, आनी जेजून तिका आपोस्तलांचे आपोस्तल करून शिसांक सरशीं धाडचें. आनी हे विश्वासीपण, जेजू आमचे ते विश्वासी, आमी ताका सोदतना खंडीत मेळटा. जिवन जेजू आनी आमकां साक्षी करता. आनी हांगासर पेद्रूक पळया, शीस कशें आसले बियान, पेंतेकोस्ता उपरांत ते नव्यान जल्मले आनी हर एक आपोस्तल जेजूक साक्ष जाले. आज पेद्रू ताचो पयलो शर्माव दिता आसतना आनी हें आयकून सुमार 3000 लोकांनी आज पवित्र स्नान घेतलें म्हणून खरो साक्षी. आनी कशें जेजू थंय आमी हाडचें. आमी आज जेजू थंय आसल्यार जिवन जेजूचेर पातयेवन तो जिवन जेजू आमचे थंय काम करता म्हणल्यार आनी आमकां साक्ष करता म्हणल्यार आज हीं दोगां साक्ष वा दाखले जावन आसात. तर तीच कृपा आमचे खातीर आमी मागया. आमी जिवन जेजूचो अनुभव वा ताका भेटोवन ताचे साक्षी जावच्याक. गीत नंबर C17 C17. स्वीकार करिये बापा कानीक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. पुंड्या वायना सवे तुका भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदल कानीक आमची. स्वीकार कर तूं ये बापा कानीक आमची ये धन्या. स्वीकार कर तूं ये बापा कानीक आमची ये धन्या. कानिका सवे बापा सर्व स्थिता, मागणी बलिदाना तुका भेटयता. कस्तुक संतोष तुका समर्पिता, सेवेक बापा तुझे आमी लागता.
म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवापाक मानता तसलें सामन मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या भाग सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान कनवळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी विबाडिना जावंशाक आनी सर्गींचें सूख आमी जोडूंक पावंशाक तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परांतय भारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखणूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखण निवडत्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच सोदुलो निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन सावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे स दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 povit alvaranzo se ves por tu sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येतात का जय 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 जय. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या दडून देणी पवित्र कर मागता हांव सावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरी जवान जातस आनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वाडवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुड बर्गर तुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका आदीन वासाव आनी जेजूची कोण दिल्या आमा सुमेसा पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर, तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर मागता
कुवार मरी देवाची माये संगाती भगवान सुजे ती सपती भगवान दमदता आणि सर कळी तुका मनवल्यान विशेष कनम सगडना सारनोड सुजे फ्रेनार्ड मिर्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुरीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेसू तय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनांत सरपद वेदार बापा सर्वंदना आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी जीवन जेसू आमचे सवय आसा आमकां ताचे साक्षी करता ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगा सदा तशी संवसारान साव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां आदाळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्याची वितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शान रक्तल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सौर आकांतांतली वाटय राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. एकामेकाक जीवन जेजूची शांती दिवया. देवाची शिळी हे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी हे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी हे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या जिवनपणाचे साक्षी करता देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवाची म्हाका फावना आपल्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे भरला व्हडा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या दितार गा तुका भक्ती आणि माना क्रिस्ताराया दिमाखा तू समाधान. प्रार्थूया. सर पदवीधरा देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा पवित्र स्नान आनी कामोलीक देणे तुवें आमकां फावो केलें तुजी भुरगीं आमकां करून तुजो माया मोग आमकां साकोंक दिलोय तर आतां आमचीं काळजां सर्गार तुजें सूख भोगूंक तयार कर ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. ओसनेयात जेजूच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया
हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया. మన గీత గీత నంబర్ K9. జై క్రీస్త జై క్రీస్త జై జై క్రీస్త सोडवोने चाकुवारा काळो पतासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता कुरसार मोरो जीवी दिला जय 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 क्रिस्ता जीवितं चे नोवे जय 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 क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवोने चाकुवारा काळो पातकासो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता जय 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 क्रिस्ता मोगाळ पुता सोवे औंकवार मोरी आशीर्वादी वामका भगवान कुसाचे कृपे निरमका आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ल्हाना भुरग्यांक म्हज्या सरसी येवंक सोडा म्हणटा समी जेजू. तर मोगाचें नांव ल्हाना भुरग्यांचें जावन आसा सर्गींचें राज्य. ल्हाना भुरग्यांनी प्रायेन आनी जाणवयान वाडाचे संवसारी शिकाप जोडीचे सांगातास भावार्थाचें जिवीत जोड कुटुंबांत समाजेंत सगळ्या संवसारार खंयच गेल्यार मानाची महिमेचो बरो फुडार तांणी आसा करीचे. तर मोगाच्यान एक वर्तो अवकाश आमच्या भुरग्यांक दैवी कलो रेत्री मंदिरांत रेतेर करूंक एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर एप्रिलाची 17 तारीख शुक्राराच्या दिसा येता सकाळीं 9 वरार तावन आनी ती वस्तेची रेतर 17 तारखेर दैवी कलो रेत्री मंदिरांत रावचें आनी 18 तारखेर शनिवारा सांजेर 4 वरां पर्यंत रेतेर आसा. शनिवारा हरी एका शनिवाराची मागण्या जमत आसा त्या मागण्या समज 11 भुरग्यांचे रेतेरीचो अखेर जाता. मोगाचें नांव सर भुरग्यांक आमी आपोवन हाडून येवया ह्या भोव पवित्र पूर्ण शेतांत दैवी कलो रेत्री मंदिर मुल्की हांगासर हें वर्स भुरग्यांचें वर्स जावन आसा. मंगळूर डिएसीसीन देखून मंगळूर उडपी आनी भोंवतणीच्या सर डिएसीसी तावन ह्या बॉम्बे तावन ह्या बँगलोर तावन विविध शारांत तावन रजेर आसल्या भुरग्यांक वर्तो अवकाश इंग्लिशांत आनी कोंकणींत सांगाता परबेची रेतेर हांगासर जाता. भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सदभक्तांची जिणे विशयांत बरेंकन तांकां समजणी मेळटा तांचो भावार्थ गुण जाता आनी अशें आमचीं भुरगीं संवसारी तरान वय यशस्वी प्रगती जोडटात. सांगातास आध्यात्मीक ग्रेस्तकाय ती जोड घेतात. सगळीं आवय बापाय कुटुंबाची आपल्या भुरग्यांक दैवी कलो रेत्री मंदिरांत धाडा एप्रिलाच्या 17 आनी 18 तारखेर. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका खरी स्वातंत्र्य तुमकां मेळटलें. जुवांचो वांजेल अध्याय 8 वळ 30 आनी 6. Gospel of St. John chapter 8 verse 36. If the Son of Man, our Lord Jesus Christ, sets you free, you will have true freedom. वय मोगाच्यानो खरी सुटका खरें स्वातंत्र्य देवाच्या भुरग्यांचे जिवीत आमी हरी एकल्याने अनुभव करूंक आमकां एक विशेष सुटकेची रेतेर पास्काच्या काळाची रेतेर आमकां देवान फावो केल्या. एप्रील 19 till 23. मोगाच्यानो एप्रिलाच्या 19 तारखेर म्हणजे ब्रेस्तारा दीस सांजेर ह्या रेतेरीची सुरवात जाता. 4 वरार तुमी आयल्यार 5 वरार रेतेरीची सुरवात जाता आनी आयतारा दनपारां पर्यंत ही रेतेर आसतली. पास्कांच्या काळार मोगाच्यान भुरग्यांक रजा देखून भुरग्यां समेत तुमी या घर बंद कर. घरांत कोणी प्रायवंत आसल्यार तांकां एक वय आपण हाडणे ह्या मोगाच्यान जायतीं प्रायवंत आश येता दैवी कलो रेती मंदिरां येजे म्हणून हांव जाणा तुमच्या काळचो असो अत्रेक तुमच्या घरा भेट दिल्ल्या वेळार थंय हांगासर तुमकां मेळिल्ल्या वेळार तुमी सांगून आसात. आनी ह्या रजेच्या दिसांनी गिमेच्या दिसांनी कुटुंबाची रजेर घरा आयिल्लीं आसतात वय तांणी
कंडिजान प्रायवंतांक मजत करीसय दैवीक रेतेर मंदिरात येवन एक विशेष ही रेतेर करचे खातीर दिस इज अ स्पेशल डेलिव्हरन्स रेटेड विशेष सुटकेची रेतेर मोगाच्यान हाचो फायदो जोडया एक कुटुंब जावन सांगाता दैवीक रेतेर मंदिरात देवाक अर्गां होगळा स्तुती वाकाणी करून आमचो वेळ करची आनी जायतीं आशिर्वादां बेसांवां आमी जोडून घेवया तुमकां समजता व्हडा मोगाचें आनी काळजांत हांव येवकार हांव मागतां.